बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख. सांत बर्नर्ड एक मठाधिपती आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचे फेस्त आम्ही आचरण करता. तर आता आयचो नियाळ करचे खातीर आयच्या वांजलाचेर आमचे मौन कोंसोवया. उडास दवरा. आयच्या इंग्लिश नियाळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला. आता हांगासर आयच्या वांजलाचेर समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 वळी 1-16 पर्यंत. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एकलो धनी आपल्या धाका मळ्यांत दीस कुलीच्या आळांक एकठांय करूंक म्हूण फांत्यार उठोवन भायर सरून गेलो. हर एकल्याक दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मोजोरी दिता म्हणून निश्चित करून ताणें आपल्या धाका मळ्यान तांकां कामाक धाडलें. सकाळींच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या धाका मळ्यान कामाक वसा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मोजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी दनपाराच्या 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. शेकी सांजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसलेले आनीकय थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावून कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणेय आमकां कामाक धरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या धाका मळ्यान वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मोळ्याचो धनी आपल्या माकादमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मोजुरी दी. निमाणें तावन सुरकन पयल्याक पर्यंत दिवन वच. तवळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जण एकलो 1 रुपया नाण्या लेखान मोजुरी घेवन सरलो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली. आपणांक चड मेळटलें म्हणून तांणी चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळे जण एकल्याक 1 रुपया नाणें. तें घेवन धनयाक पुरपुरोवन ते म्हणाले, निमाणे कामाक आयिल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी कर्कट्या वोतान पडोवन दीस रात गोळ्ळ्याव. जाल्यार आमकां दिल्ली तितलीच मोजुरी तुवें तांकांय दिली. तोवळ धनयान तांचे मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें, आनी इश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मोजुरी घेवंक तूं ओप्पवल्लोय न्हय. आतां घे तुजी मोजुरी आनी सर. तुका दिल्ले तितलेंच हांवें निमाणे कामाक धरलेल्यांकीय दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें? वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता? अशें जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातली आनी जी कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातली. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, चिंत्या तुमी आनी तुमचे इश्ट रजेर पार्ट टायम कामाक वेतात. रजेर म्हळ्यार गिमसिल्या रजेर. तुमी सकाळीं 7 वरार येतात आनी दिसभर घाम गळोवन काम करतात. आनी सांजेर तुमी थकल्यात, पूण तुमकां खुशी आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमकां त्या दिसाची कूल मेळटा.
मजुरी मेळटा. चिंत्या त्याच वेळार संजेर लास्ट घंट्याक कामाक आयिल्लो एक ग्रूप आसा आनी सांजेर तितलो सूर्य आसना, सो तांणी तितलो घाम गळोवना, ते तितले मेळे जावनान. पूण सांज जातना आनी मजुरी वांटतना तुमकां आनी तांकां बॉस एकाच लेखान मजुरी दिता. तुमकां कितें भोगतलें? राग येतलो? तुमकां मोस केला म्हूण तुमकां भोगतलें? समान रितीन तुमकां पळोवंक ना म्हणून तुमी चिंतल्यात? जर तुमकां ही परिस्थिती अनुभव करूंक साध्य जाता जाल्यार आज जे कितें ह्या वोपारीन सांगलां तें समजूंक सुलभ जातलें. ही वोपार जे कितें जेजून हांगा सांगल्या ती कृषेच्या कामा विशीं न्ही, वा लेबर लॉ विशीं ती न्ही. लेबर लॉ कळीत आसा तुमकां न्ही? कामागारांक संबंद जाल्लें एक कानून आसा, कोर्ट आसा, तें तुमकां गेल्यार न्याय मेळटा, नीत मेळटा. जर खंडीत जावन या सकाळी थावन काम केल्ले मनीस जर लेबर कोर्टाक गेल्ले जाल्यार खंडीत जावन तांकां जीक मेळटी आसली. सो जेजून सांगलेली ही वोपार जावं कृषी करचे विशयंत वा लेबर लॉ विशयंत, लेबर कोर्टा विशयंत न्ही. बदलाक ही वोपार सांगलेली सर्गींच्या राजा विशयंत. त्या देखून पळया, वोपारीच्या सुरवेर अशें सांगता तो सर्गींचे राज अशें म्हणयत. सो ही वोपार सर्गींच्या राजा विशयंत. आनी त्या देखून जेजू ह्या वोपारींत आमकां जागयता की देवाचें राज्य आसा पळया, सर्गींचें राज, तें तुमी मनशा कॅल्क्युलेटरार मेजचें नाका. मनशा कॅल्क्युलेटर आनी सर्गींचें राज एकाच तकडेर वचना. ते वेगवेगळ्या रितीचे, वेगवेगळ्या खालेतीचे. त्या देखून तुमी मनशा राजा प्रमाणे सर्गीचें राज मेजूंक जायना. आतां आमची कॅल्क्युलेटरां, आमची तकडी कशें चलता? फेअरनेस, इक्वल, सगळ्यांक समान रितीन पळयता. तुका कितें मेळचें आसा तें तुका मेळटा. यू गेट वॉट यू डिजर्व. तूं काम करन तुजो जागो जोडीचे तुवें. चड काम करताय चड पयशे. यू अर्न युअर प्लेस. यू गेट वॉट यू डिजर्व. मोर आवर्स मोर पे. चड काम केलाय चड पयशे, उणें काम केलाय उणो मजुरी. पूण देवाचें कॅल्क्युलेटर आपल्या, देवाचें कॅल्क्युलेटर दयाळेन काम करता. हिज कॅल्क्युलेटर रन्स ऑन मर्सी. तुका कितें मेळोंक आसा पळय ताच्या की चड तुका मेळटा. यू गेट मोर देन यू डिजर्व. आनी तुका थंयसर कुरपें ना पयलां. तुज्या क्वॉलिफिकेशनाक लागून न्ही, तुज्या मेरिटाक लागून न्ही. संवसारांत कितें तुका मेरिट कितलें आसा, तुजें क्वॉलिफिकेशन कितलें आसा तितलें तुका मेळटा. पूण हांगासर देव तशें आपयना. बदलाक तो कुरपेचेर हुंदून, दयाळेचेर हुंदून आपयता. आनी ही गजाल आमकां मनशा राजवा प्रमाणे वेतल्यांक, मनशा चिंतपा प्रमाणे चिंतल्यांक शॉकिंग जाता. कित्याक आमचें लेक्काचार, आमचें मॅथमॅटिक्स वयर पोंदा करता. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, जेजू आमकां सांगूंक आशेता की देवाचें राज आमच्या संवसारांत कशें आसा म्हळ्यार कॉम्पिटिशन आसा. आमच्या संवसारांत कितें आसा म्हळ्यार मोसर आसा. सो ह्या मोसराच्या आनी कॉम्पिटिशनाच्या संवसारांत आमी जियेत आसतना देवाचें राज आमी त्याच प्रमाणे लेखाक घेता. पूण जेजू आमकां शिकयता की देवाचें राज मोग आनी उदारपणाचेर हुंदून आसा. इट रन्स ऑन लव एंड जनरॉसिटी. भोवन न्ही बडिनो, ह्या काणयेचो एक रियल प्रॉब्लेम आसा पळया, ते केदाळा वयर पडटा गे म्हळ्यार जे कोण सकाळीं थावन काम केल्लीं ते कंप्लेन केल्ल्या वेळार ते म्हणनात की तुवें आमकां काम दिलें,
आनी आतां काम जाल्लेंच तुवें तुजी भास पाडली, तुवें आमकां कितें सकाळीं कामाक येताना प्रॉमीस केल्लें पळय तेच मजुरी आतांय दिल्याय, देव बरें करूं, आमचें मेळ्ळें, आमी वेतांव अशें सांगच्या बदलाक तांचे दूर कितें म्हळ्यार तुवें आमकां तांचे सांगाता एक केलें. कशें एक केलें? आमी सकाळीं तावन घडल्याव आनी ते सांजेचे 1 घंटो मात्र गळुल्ले. सो आमकांय तांकांय एकाच नमुनेची मजुरी तुवें दिवचे मुखांतर तुवें आमकां तांचे सांगाता इक्वल केलाय. आतां रियल प्रॉब्लेम खंय मोगाळ पळोवन पडिनो पळया, त्या धनियान जे कितें तांकां सकाळीं कामाक येताना भास दिल्ली ती भास ताणें पाळल्या. म्हळ्यार तांकां कितें ताणें सांबाळ दिता म्हणलें तो दिला. पूण हांच्या काळजांत मोसोर भरलो, मोसोर भरलो. आनी हो मोसोर आसा पळया तो बारीच मारेकार. कित्याक मारेकार गे म्हळ्यार हो मोसोर देवाच्या बेसांवाक आमचे दोळे बंद करता. देवाचे बेसांव पळयनातले बरी आमचे दोळे कुर्डे करता. कोण? मोसोर. सो आतां लेट आयिल्ल्या की कांय तरी काम मेळ्ळें, कांय तरी सांबाळ मेळ्ळो. आतां तांणी घरा वेताना पाटी खाली हातांनी वचोचें म्हूण ना. एखाद्या वेळा काम नातलें जाल्यार तांच्या बायले भुरग्यांनी आनी तांणी उपाशी पडोचें आसलें. हें पुरा ते चिंतूंक वचनात. बदलाक तांकां मोसोर, तांकां मोसोर. आनी मग भोवून निबडिनो हो मोसोर तांकां मात्र न्ही, आमकांय आसा, आमकांय आसा. पळया, जे कोण देवतावन इल्लो पयस आसलो एकच घडये देवताय फाटी परतता आनी देवतावन बेसांवां जोडटा म्हणटाना आमी थोडे पटी तशेंच सांगना गे हें सोमानय. पळय हांव इतल्या वर्सां तावन इतल्या प्रामाणीकपणान इगर्जेक वेते आसा तर म्हजें बोनस खंय आसा? तो वडोल आयिल्लो न्ही, तो काल आयिल्लो न्ही, ताका कित्याक इतलीं बेसांवां? ताणें कित्याक मागिल्लें पुरो मेळटा, हांवें मागिल्लें कित्याक मेळना? केन्ना आनी एकलो यशस्वी बरीत जाता, ताका चड मोग मेळटा, ताका चड लोक रेकग्नायज करता, तेन्ना आमचे थंय आसचें बरेंपण, आमकां मेळिल्लीं बेसांवां आमी मेजच्या की कितें करता? आमी आमकां तांचे सांगता कंपेर करता. कंपेर केल्ले उपरांत कितें जाता? कंप्लेन करता. कंप्लेन करतना कितें जाता? आमी भितरले भितर पोकळ जाता. वी कंपेर, वी कंप्लेन एंड वी क्रम्बल इनसाइड. भोवून बडिनो हो मोसोर आसा पळया, मोसोर सैतानाचो एक फेवरेट गेम, फेवरेट गेम. आनी हो मोसोर कितें करता गे म्हळ्यार आमचो संतोष सोर्न व्हरता, तशेंच आमचे ते आसचे उपकारी मोन काडून व्हरता. त्या देखून मोसरी जायनासता रावूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. भोवून बडिनो आतां पळया, देव केदीकच सुराती न्ही, तो आमी चिंतच्या की चड उदार जावन आसा. पळया, त्या कुर्साच्या बगलेन आसलो सोर खंयच्या घडये ताणें सर्ग सोरलो? लास्ट घडये. जेणी बर तो पयशे तें हे वस्तू सोरतालो, पूण लास्ट घडये ताणें कितें सोरलें? सर्गच सोरलो. अगस्तीन पळया, जायतीं वर्सां देवतावन पयस उरलो, पूण आज तो एक नावाडदीक श्रेश्ठ संत जावंक पावला. जायतीं जाणां देवाचे सेवा करच्यांत आपणाचो वेळ त्याग संपन्मुळां करसितात, पूण उरलीं थोडीं लास्ट मिनिटाक देवाचेर पातयेवन देवा सरशीं येतात. पूण दोगांकी सर्गीचें रास मेळटा. एक सत आमी मोतीन दवरचें, सर्ग एक मजुरी न्ही. हेवन इज नॉट ए सॅलरी, हेवन इज अ गिफ्ट. सर्ग एक देणें, एक देणें. यू डोंट अर्न अ गिफ्ट, यू रिसीव इट. न्ही आमी खंयचेंय एक देणें, खंयचेंय एक इनाम जोडिना,
बगार इनामो दुसऱ्यांनी दिवचे. तशेंच सर्गी देवान दिवचे सोड न्हू, आमी तें करन हें करन जोडचे न्ही. आनी ह्या वपारीचें आख्रेचें सवाल आसा, म्हजें उदारपण तुका तोपता गे कितें? म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता गे कितें? एक भारी शार्प क्वेश्चन, शार्प सवाल. त्या देखून आज आमकांच आमी विचारूंक जाय. दुसऱ्यांक बेसवा मेळिल्ल्यांत हांव मोसोर पावतां गे. जिणेंत लास्ट घडये देवा तें फाटी परतल्ल्या विशयंत म्हाका कांय बेजाराय आसा गे. देवान आनिल्लें तांचें तें हार्श जायज आसलें अशें म्हाका भोगता गे. वा देव काकुळदार, देव बोगसून सोदाताळ, देव बरो अशें देवाच्या त्या बरेपणांत हांव संतोश पावतां. भोव न्ही बडिनो, थोडी पटी आमकां भोगचें आसा, अरे हांव आतां तरणाटो न्ही, मागीर पळोवया. पूण आमी कित्या त्या लास्ट मिनिटा खातीर राखून रावचें? वय देवाची कृपा त्या दळाय आसा वय, पूण त्या लास्ट मोमेंटाक राखून रावून आतां कित्याक आमचें जिवीत एडिक्शनांत, डिस्ट्रॅक्शनांत, पाड कामांनी आमी करसूचें? कितले वेग्गी आमी देवाक सई म्हणटा पळया, तितलें ग्रेस्त आमचें जिवीत जाता. त्या देखून लास्ट मोमेंटाक जेजूची सेवा करचे खातीर, ताचे तावन मेळचो संतोष जोडचे खातीर आमी राखचे नाका. बदलाक जर एकलो लास्ट मोमेंट देवा थंय परतता जाल्यार ताचे विशयी शीण उसारची नाका, बगार संतोष पावया. थोडी आमी प्रायस्त आसां, जाणटी आसां, थोडे पटी आमकां अशी उपगून भोगची आसा त्या सुरवेर आयिल्ल्या कामागारां बरी. आमी म्हणचे आसा, जेजू हांव तोवळतावन क्रिस्तांव, ल्हानपणार तावन हांव सक्कडी पाळणा आयलां, हांवें सॅक्रिफीस केला, मागणें भेटयलां, त्याग केला, पयशे दिल्यात, डोनेशन दिलां, सक्कडी दिलां, पूण कित्याक हेरांक चड बेसांव मेळ्ळ्यान? जेजू आज म्हणटा, हांव सुराती न्ही, म्हजी भास हांव पाळटां. तुजें रिवॉर्ड, तुजें इनाम तुका मेळटलेंच, पूण म्हजो मोग, म्हजें उदारपण तूं मेजर करूंक पळयनाका. हांव लास्ट आयिल्ल्या की उदारपण दाखयता न्ही, हें चिंतून तुवें संतोष पावोवचें सोड न्हू. कंपेर करून वचून जिवीत पोकळ करिनाका. भाऊ न्ही भयणीनो, आज आमी Sant Bernard हाचें स्मरण करता. तो एक मठाधिपती, एबट म्हणटा आमी, तशेंच पवित्र सभेचो दोतोर, डॉक्टर ऑफ द चर्च. बर्नडान ही वोपार ताच्या जिवितांत जियेल्ली आसा. हेरांक बरें जाल्ले वेळार तो मोसोर पावुल्लो ना. तशेंच संवसारी ग्रेस्तकाय आशिल्लो मनीस न्ही तो. बदलाक आपणाकच देवाच्या त्या एका उदारपणाक तो त्याग करता. ताची वाचपां वाचलीं जाल्यार थंयसर जेजूचेर ताका कितलो मोग आसलो म्हूण आमकां दर दिसता. प्रत्येक जावन मोरयेतें आसली भक्त. आयच्या संवसारांत मोसरी मनशांची गरज आसा म्हूण बर्नड आमकां शिकयना. बदलाक देवाच्या मोगांत पेटलेलीं काळजां जाय म्हूण तो आमकां आज आपयता. संवसारार येदोळचो मोसरी भरल्यात, त्या देखून आनी सर्तीक मोसरी भरचे गरज ना. बदलाक देवाच्या मोगांत पेटची, जळची काळजां जाय, हें देव आशेता. भोव न्ही भयणीनो, सर्गींच्या राजांत कोणाकच मोस करिना. हर एकल्याचो मोग केला ताणें चिंचाकी मेस्त्याकी सडीत मापान. पयलो आसलो लास्ट जावंक पुरो, लास्ट आसलो पयलो जावंक पुरो, पूण सगळ्यांकी देवान ताच्या मोगांत वेंगला.
त्या देखून देवाच्या उदारपणाचेर आमी मोसोर पावची गरज ना, बदलाक देवाच्या मोगात देवाच्या उदारपणात संतोष पावया. आयचे कीर्तन असो श्लोक असा, तुझें बोळ रायाक आनंद दिता, तुझें बोळ रायाक आनंद दिता. खटी जावन नाही मात्र रायाक आमकां हरयेकल्या की, तर देवाचें बोळ आशेवन हे कीर्तन आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. तुझें बोळ रायाक आनंद दिता, तुझें बोळ रायाक आनंद दिता. सर्वेस्परा, तुझें बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैता पासत कितलो संतोष भरीत जाता. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय, ताणें केल्ल्या मागण्याक तुवें ना म्हणोंक नाय. तुझें बोळ रायाक आनंद दिता. उत्तम देणी घेवन तूं ताका मेळोवंक आयलाय, आनी आपूट भांगराचो मुकुट ताच्या माथ्यार दवरलोय. ताणें तुजे लागीं लांब आवक मागलें, आनी तें तुवें ताका दिलें. वय युगांतराचे लांब आवक तुवें ताका लाबयलें. तुझें बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैतान वर्तो मान ताका मेळ्ळो. वैभवान आनी महिमेन तुवें ताका नेटयलोय. शाश्वीत आशिर्वादांनी ताका भरलोय. तुजे साळावळीन ताका दादोशी केलोय. तुझें बोळ रायाक आनंद दिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर जॉन जेम्स पिंटो कर्मिलेत, विवियाना पिंटो सुरतकल मंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. रेमिड्यूस आनी मेरी डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन खाजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन अँटनी आनी सबिना सिक्वेरा मोडबेळ्ळे, रुडॉल्फ फेर्नांडीस आनी गॉडविन पेस पंपेल मंगळूर तावन, मार्सेलिन सिक्वेरा उर्वा मंगळूर तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस परदेव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. जाल्यार परत मेळया. मोग असो.